भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 170 आणि 100 दिसाची एक वर्ती भासणी आमकां आज ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार म्हणटा की जॉब चॅप्टर 22 वर्स 28 जॉबाच्या पुस्तकांत 22 ओळी 28 म्हणटा की तुज्यो सर्व येवजण्यो सुफळ जातल्यो. तुज्यो सर्व येवजण्यो सुफळ जातल्यो आनी तुजे वाटेर उजवाड फांगतलो आनी तुज्या वाटेर उजवाड फांगतलो. उजवाड जवां प्रमाणे शुभ अर्थान 28 ओळी 12 म्हणटा की हांव ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसा. जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सांपोडचो ना. तो काळोखान सांपोडचो ना. उजवाड जावन आसा म्हजो आनी तुजो जेजू. ताचो पाटलाव कर. आज ताच्या मेटांनी आमी सलशाव जाल्याव काळोखांत आमी सांपोडची नाव. काळोखांत सांपोडची नाव. अपुरबायेचे उतार ह्या सकाळच्या मानून घेवंक जाय. आमी आमच्या मोतीन ते जागोन उरोवंक जाय. आज अपुरबायेचे उतार पळय. जॉब चॅप्टर 22 वर्स 28 बरें करून उडा आसवर आयचे उतार अशें म्हणटा तुज्यो सर येवजण्यो सफळ जातल्यो. तुज्यो सर येवजण्यो सफळ जायच्यो जाल्यार काळोखाच्या सक्तेतावन काळोखाच्या पदवेतावन भायर येवन जेजूच्या वाटेर आमी चलोवंक जाय. जेजू वाट सत आनी जिबी जावन आसा. कितलेय फावटी आमी देवाच्या वाटेतावन वेगळे जाल्याव देवाच्या मोगातावन वेगळे जाल्याव त्या खातीर आज आमी पश्चाताप करून माग्या सोम्याची काकूत आमी अनुभव करया आनी देवाक अर्घ दिवया. हर एक दिसा ताणें आमकां राखून व्हेला सांबाळून व्हेला. ताच्या मोगाताय ताणें आमकां एक कन्न दवरला. एक घडी आमचे थोडे दंप्या आनी ताका अर्घ दिवया. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता कित्याक तूं दयाळ काकुळदार आनी मोगाळ आनी विस्वासी. हर एक दिसा आमची येवजण्यो सफळ करतलो. आमचो देव तूं जावन आसाय. आमचो आसरो आमचो भरवसो तूं जावन आसाय. आमचो जीवदाता तूं जावन आसाय. तुका अर्घा बापा आयच्या सकाळच्या वेळा तुकाच आमी स्तुती करता. तुकाच आमी वाखणटा. तुकाच आमी दिन वाजता. मोगाच्या न्हू आयचो दीस ह्या उतराच्या प्रमाणे आमी चलोन व्हरया. आयचो दीस ह्या उतरान आमी आराम करया. जॉब चॅप्टर
22 verse 28 म्हणटा की तुज्यो सर येवजण्यो सुफळ जातल्यो तुज्यो सर येवजण्यो सुफळ जातल्यो आनी तुज्या वाटेर उजवाड फांगतलो आनी तुज्या वाटेर उजवाड फांगतलो. परतून आपण म्हणया तुज्यो सर येवजण्यो सुफळ तुज्यो जातल्यो सर येवजण्यो सुफळ जातल्यो आनी तुज्या वाटेर उजवाड आनी फांगतलो. तुज्या वाटेर उजवाड फांगतलो. तुज्या वाटेर उजवाड खंयचो उजवाड जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 28 ओळी 12 कडेन वाचचे आमी. जेजू परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणलो जेजून परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणा लागलो की हांव संवसाराचो उजवाड हांव संवसाराचो उजवाड. ह्या उजवाडांत हांव कितल्या फावटी आमी काळोखाच्या वाट्यान वचूंक ना गी, काळोखाच्या वाट्यान चलोंक ना गी. पण आज म्हणटा परतून वाचचे आमी. जेजू परत्यान तांच्या लागीं जेजून उलोवन म्हणलो परतून तांचे लागीं उलोवन म्हणा लागलो की हांव संवसाराचो उजवाड हांव संवसाराचो उजवाड, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. काळोखान चलचो ना. जो कोण म्हजो पाटलाव करता आज म्हजे थंय जी येता. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 आमकां म्हणटा पळय जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 15 ओळी 7 आमकां आपुरबायन ही उतार म्हणटा की आपुरबायन म्हणटा की आज म्हजे थंय तुमी रावोंक जाय. पळय वाचचे आमी. तुम्ही म्हजे ते रावशात तुमी जाल्यार म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते आनी रावतीत म्हजी जाल्यार उतरां तुमच्या भितर रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमकां तुमी जाय मागीत जाल्यार कितें तुमी मागशात जाल्यार तुमकां ते मेळटलें. तुमकां ते मेळटले. कितें मागा ते म्हजी उतरां तुमच्या भितर रावोंक जाय, तुमच्या भितर रोमोंक जाय, तुमी ते उतर जिरोंक जाय. उतरां मरिफात आज तुमचें जिवीत परिवर्तन जावंक जाय. देवाच्या उतरां सकत आसा. हर एक दीस आमी आयकून आसा. म्हज्या मगाच्यान हांव पोर आसतो शनवारा आयतारा बांदा म्हणल्यार सुवातेर गोवा आनी महाराष्ट्रा बॉर्डरचेर थंय घडल्ली एक वर्थ अजाप भविश्यांत हांव तुमकां कळीत करता. म्हज्या मगाच्यान हांव शुक्रारा सांजेर बॉम्बेतल्यान फ्लायटार भायर सरलो. गोवा सुमार 8 o'clock म्हाका पावोंक जाय आसलें. राती 8 o'clock फ्लायट आमची लँड जावना. आमची फ्लायट गोवा लँड जावंकूच ना. कित्याक म्हळ्यार हेवी पावस आसल्या कारणा खातीर आमकां कितले तरेन कोशिश केल्यार लँड जावना. डायरेक्टली फ्लायट व्हेली बँगलोर म्हणजे 3 घंटे हॉल्ट. आमकां सकयल देवंक नातलें कांय नातलें. 3 घंटे उपरांत परतून कशें म्हणे तांणी परतून गोवा घेवन आयली. गोवा परतून आमची फ्लायट लँड जावंक ना. इतले वदाळ आसले, इतले वदाळ आनी कितेंच करूंक जावना. जाल्यार कशें जबरदस्ती म्हणल्यार बरी तांणी फ्लायट लँड केलें. म्हज्या मगजच्यान हांव थंय रिट्रीट सेंटर वचून पावतना 3:30 वरां फांत्यार 3:30 वरां उपरांत जेवण. म्हज्या मगजच्यान सकाळीं इतलो हेवी पावस, इतलो हेवी एक रिट्रीट सेंटर एकदम भितर विलेजींत आसा. ते बसाची फॅसिलिटी ना, कांयच फॅसिलिटी ना, एकदम भितर आसा इंटिरियर प्लेसीर. आनी तसल्या संदर्भार सकाळीं सगळे म्हणा लागले ते हेवी रेन. आमी एक सुमार 1000 लोक म्हण येता म्हण चिंतून आसल्या. ह्या पावसान 200 लोक येवंचो एक कश्ट पडटा. कित्याक म्हणल्यार कोणाक हांगा येवंक जायना. हेवी पावस आसा आनी जायती तशीच म्हणटा रावली थंयची थोडी जाणां. बट हांव कांयच डिस्टर्ब जावना. इतलेंच गे हांवें थोडो वेळ मागणें करूं सगळें. सो म्हाका कितें इतलें डिस्टर्ब येतना फ्लायटाचे आनी कितें प्रॉब्लम्स. आनी सकाळीं म्हज्या हातार म्हणल्यार म्हजो मोबायल उदकांत पडलो, फोन उदकांत, तो म्हजो हात तातूंत घालो, हात जळ्ळो. सो मेनी प्रॉब्लम्स. म्हज्या मगजच्यान एका वयर एक सडनली मागलें सुम्या कित्याक अशें पुरो जावन आसा, कित्याक इतलो पावस आनी आज लोक कोणी ना. तेन्ना सडनली एक उतार म्हाका मेळ्ळें की सट्ट म्हणल्यार बरी जितलो पावस येते आसा येवं दी, ताच्यान की चड लोकांक हांवें ह्या सुवातेर हाडटलो. हे उतार म्हज्या काळजाक रोमलें. आमी सुमार 8 वरां तशी हॉलांत वेता आसतना ताणें चिंतले 200 लोक, 1500 वयर लोक. सुमार 10 o'clock म्हणसर म्हज्या मोगाचेर 2700 लोक एक विलेजीन. पावस येवनूच आसा, पावस इतलो पावस की लोक चिंतूंक तांगानातलो लोक. आनी आयतार एक पटी बरी जावं दी, म्हज्या पुताक एक पटी विजा मेळोवन दी, एक पटी म्हजे कश्ट परिहार जावं दी, एक पटी देवा तूं हात लाय, एक पटी म्हजे समस्या परिहार कर. आमी थंयच सांपोवन बसता. कित्याक हे म्हज्या जिवितांत समस्या, हे समस्या एवढी पयस कर सुम्या. Psalm 46 verse 1 पळया.
कीर्तनांत 22:40 कीर्तन 22:40 होळी 1 म्हणटा की आपूर बायन उतार त्या स्वतः आमकां म्हणटा कित्या आज उतराचेर पात्यांनी दवरी आमी पळय उतार म्हणटा देव आमचो आसरो देव आमचो आसरो आणि आमचे बोळ आणि आमचे बोळ कष्ट आकंताच्या वेळार कष्ट आकंताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार आधार दिवंक तो सदांच तयार कष्ट आकंताच्या वेळार आधार दिवंक आमचो देव सदांच तयार कष्ट पळय म्हणजे पावस इतलो येवनच आसा हर एक कडेन म्हणजे जिवितांत प्रॉब्लेम्स जाले पावस इतलो हेवी आसा की कोणाक कितें उबें रावंक तांकां ना तितलो पावस जाल्यार कष्ट आकंताच्या वेळार देव आमच्या सांगाता आसा आज तुमी जिवितांत इतले कश्ट आसा अनवर आयलात हिरार आयला बेजार आयला हसकत केला हसमत आयला कसो एक दीस काडचो म्हणून तुम्ही चिंतून बसता जावं फुरो देव आज आमकां जाणकला म्हणटा की तुज्या कश्ट आकंताच्या वेळार हांव तुज्या मोदे आसा पावस कितलो येवं दी वदाळ कितलो येवं दी आवड कितले येवं दी हांव तुमच्या मोदे आसा आणि वर्त्या रितीन त्या लोकांनी बेसांव जोडून घेतली सोलोंक जाय उठोवन सोलोंक सुरू केली म्हणजे मोगाचे न्हू कितले टेस्टमनी लोकांक दिवंक सुरू केले यू तरणाटे सुमार 400-500 वरी तरणाटे मुखार येवन सुम्याक आराधन करूंक लागले मोगाचे न्हू आज आमच्या कश्टान भिया नाकात अनवरान भिया नाकात कितले मागणे कर तितलेच कश्ट आयले म्हूण चिंतून बसा नाका त्या कष्टामध्ये जेजू आसा जेजू सगळे कष्ट ताणें सोंसला हर एक कष्ट जे ताणें ताचेर घेतला आनी ताच्या रक्तान तुका सोडला परतून म्हणटा की प्रोवर्ब चॅप्टर 16:3 मांडण्याच्या पुस्तकांत 22:16 ओळी 3 म्हणटा की तुझे काम हर एक सरेस्प्रचे अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो आज येवजण्यो सुफळ जावना म्हणून आयरान बसा नाका कित्याक तुजी येवजण्यो सुफळ करतलो तुजो देव तुज्या सांगाता आसा आज कष्टाक भिया नाका दुखाक इराऱ्याक अस्कत काय भिया नाका कित्याक हाच्या सगळ्या मध्ये देव तुज्या सांगाता आसा श्रद्धक मेशक अबेदनोक तेका उच्चांत उडयता आसतना देवान आपल्या दुताक धाडले कित्याक स्वयं देवान तांचे कश्ट पळयले आनी तांचे जिवितांत कितें घडटा ते देवान पळयले आनी देव म्हणालो म्हजी भुरगीं म्हाका साक्षीदार जावन आसात ती तांचे जिवितांत कश्ट आयले जाल्यार त्या कश्टाक भिया नासतना म्हजे नदर लावन आसात त्या खातीर म्हज्या भुरग्यांक हांव सोडचोय ना हांव सांडचोय ना सडनली आपल्या देवान आपल्या दुतांक धाडले सेम देव म्हज्या मोगाचे न्हू आज हे कश्ट अनवरान इराऱ्यान अस्कत काय तुज्या मोदे आसा तो त्या खातीर चंचल जाय नाका भिया नाका खावचें नाका कित्याक तुजो देव तुजे समस्ये पळोवन आसा त्या खातीर देवाक साक्षीदार जावन राव ताचे नदर लावन राव श्रद्धक मेश अबेदेगो सकाळी दनपरा सांजेर हर एक दिसा 3 पटी ते मागणे करून 11 वेळा देवाकच ते साक्षीदार जावन रावले तेन्ना आमचे नितीवनपणान पवित्रपणान आमी आमचे देवा आराधन करता आमी नितीवनपणान जियेता जाल्यार कश्ट आकांताच्या वेळा तो तुझ्या मध्ये उबे रावता आणि सगळे समस्येतान अनवरातान विघ्नातान आपल्या दुतांक दान तो तुका निवारता मात्र न्ही सगळ्या समस्येतान तुका एक नवी वाट तो दाखयतलो मोगाचे न्हू आमी जाणकली तसले देवा थंय रावया कश्टा भिया नाकात अनवरात भियोन कवजोन राव नाकात तुजो देव थंय तुका अनेक वाट दाखयतलो आयचो दीस जेजू क्रिस्तचो आराम करा जेजूचेर पातये या ताची उतरां तुमी जिबेर आसूं दी ताची उतरां तुमी बळवंत जाया तेच उतार आज तुमकां आदारा पावतले आनी हर एक वायटांत देव तुमकां निवारतलो आज आमी अर्घ दिवया गायनाद्वारे ताका आमी स्तुती करया हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया रक्षक जेजू तुका पळयतासा तुका
जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवस सांडून रोडून बसच्या पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा हांव मँगलोरतान उलयतां हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां म्हजो पूत दुबय हालेलुयाच्या शेनवारा राती पांय निसरून बाथरुमान पडलो ताका उठोंक चलोंक जायना ताल्लें ताणें आमकां फोन करून सांगलें हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक वॉयस मेसेज धाडली आनी मागोवंक सांगलें आनी म्हाकाय वर्ड ऑफ गॉड दियात म्हणून विनंती केली तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें हांवें तें घडये रिपीट करनासलें तसो पांय गूण जाल्यार साक्ष दिता म्हणून बसयलें ताका डाक्टरान एक्सरे काडून गुळयो दिवन बँडेज घालून धाडलें ताका 21 एप्रिलाक गांवाक येवंक आसलें तो व्हीलचॅराचेर गांवाक येवन पावलो मँगलोर डाक्टराक दाखयलें ताणें MRI करून रेगमेंट टेर जाल्यात ऑपरेशन जायचें म्हूण सांगलें ताका 14 दुबय पाटी वचोंक आसलें जेजून ताका आपणूक गूण केलें आतां चलता त्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक म्हज्या पुता खातीर मागयल्याक थँक्स म्हणटा आनी देवाची आशिर्वादान तांचेर मागतां थँक यू जिजस प्रेज यू जिजस लव यू जिजस हालेलुया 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 Praise the Lord. I'm really tonight going to मुझे नातीचे SSC धाडली तांचे खातीर हांवें पॅटिशन घाल्लें तांणे म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी तें हांव सद्दां रिपीट करनासलें आतां म्हजी दोनूय नाती इवांजेलीन आनी कॅथरीन दोगांय SSC भितर 91% पास जाले थँक यू जेजस लव यू जेजस प्रेज जेजस आनी डिवायन मर्सी प्रे गॉड मस्त मस्त देव बरें करूं म्हणटा 5 बसून आम्ही जाणले उसारया आणि 1-2 टेस्टमनी आम्ही ऐकूया वेळा Psalm chapter 86 verse 5 सोम्या तू दयाळ आणि बगसूंक तयार तुका उलो मारतनाचेर अपरमीत तुजो मोग Psalm chapter 116 verse 5 सर्वेस फॉर दयाळ आणि नीतिवान आमचो देव काकुळदार सिराक chapter 2 verse 11 कित्याक सर्वेस फॉर दयाळ आणि काकुळदार तो पातका बक्षिता आणि कष्टाच्या दिसांनी निवारता Psalm chapter 103 verse 13 जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्या बियातल्यांची दया करता सिराक chapter 2 verse 7 सर्वेस्पर बियातल्यानो ताच्या काकुळतीचे भरवसो दवरा तुम्ही पडना जावच्याक वांकडी वाट धरिनाका प्रेज द लॉर्ड हांव कुवेतान उलयतां म्हजे दुयेची टेस्टिमनी दिवंक हांव आशेतां म्हजी धूव प्रेग्नंट आसली आनी ताची बरी भाशेन डिलिव्हरी जावंक हांवें ब्रदर प्रकाशाक पॅटिशन घातलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लो आनी ते वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करीत आसलें आनी म्हजी धूवय ताकाय वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें ब्रदर प्रकाशान आनी तेवूय तें वाचतालें आनी ताची डिलिव्हरी बरे भाशेन जाली नॉर्मल डिलिव्हरी जाली कित्याक हांव देवाक आर्गां दितां ताका पेन येनासली आनीक ताचें वॉटर बॅगूय घरा कडेन बस जाल्लें तरी पूण दोतोरान ताका आख्खो दीसभर दवरलें आनी ताची नॉर्मल डिलिव्हरी केली
कित्याक देवा कडेन जायना म्हटलेलें कांयच ना. देवानूच हें सगळें ताचें केलें देखून हांव देवाक आर्गां दितां. आनीक म्हजे पासत आनी म्हजे धुवे पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमीक देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जिजस. आय प्रेज यू जिजस. आय लव यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आसयतां. पयले सुवातेर टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ले खातीर धन्य देवा लागीं बक्षणे मागतां. म्हजें हरणीचें ऑपरेशन आसलें तें बरें तरेन जावचे पासत हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केले. ताच्या टिमांनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करन आसलें. आतां म्हजें ऑपरेशन बरे भशेन जावन 6 म्हयने जाले. त्या खातीर हांव धन्य देवाक आर्गां दितां. तशेंच म्हजो रिपोर्ट बरो येवचे पासत म्हज्या भावाचे बायलेन ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन गायलेलें आनी तुमी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सगळे रिपीट करन आसलें. म्हजो रिपोर्ट बरो आयलो. म्हज्या जिवितांत इतल्या व्हडा जपा केल्या म्हज्या धन्य देवाक आर्गां दितां. आर्गां तुका जेजू. अगलाप तुका जेजू. थँक यू जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. तशेंच म्हजे पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. आमचो हात आमी उक्ते दवरया आनी मागया आयच्या दिसा उतार म्हणटा की आमकां तुजी येवजण्यो सफळ जातल्यो. आज मागया. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा तुज्या हातान आमी समर्पीत आयचो दीस. बापा आशिर्वादीत कर. आमच्या कश्ट आकंताची इराऱ्याच्या वेळा आमच्या मोदे तूं आसाय. सगळ्या अनवरां तूं आमकां सुटका लाभयतलो देव जावन आसाय. बापा आज तुका आमी अर्गायता आसतना मागता हांव कितले भुरग्या स्पिडेन आसात, कितले भुरग्या जस्कत सांपडला, कितले भावनी कश्टान आसा, दुकान आसा, इरान बेसारान आसात. आज विजा खातीर वेट करते आसात. बापा आयचे दिसा हो दीस आमी तुज्या हातान समर्पीत करता आसतना आयचे दिसा तूं आमकां चलोवन व्हर, राखून व्हर, सांबाळून व्हर. सगळ्या वायटा विघ्नातून आमकां तूं राख. सगळ्या बंदरा बंदकणीत आमकां सुटका लाभय. तुज्या कृपेन तूं आमकां आशिर्वादांनी भर, बेसावांनी भर. देवसाराच्या काळोखाच्या अंकाराच्या सगळ्या वायट सांकळेतावन आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मगाच्यान विशेष अनाउन्समेंट जावन आसा. हांवें परतो अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की थंय 3 दिसाचें कन्वेन्शन आसतलें. एका दिसा हांव त्या सुवातेर ब्रेस्ताराच्या दिसा सकाळीं 9 वरां तावन सांजे 5 वरां 4:30-5 वरां पर्यंत एका दिसा ब्रेस्तारा दिसा हांव त्या सुवातेर आसतलो. म्हज्या मगाच्यान प्रत्येक अर्घा वाकाणी शिकोवण, मिश्र बलिदान, पवित्र विशेष आराधन भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक अवकाश जावन आसा. तुमकां एग्जाम आसा जावं फ्रो दयाकरन वेळ आसता वेगी पावल्यार 3 वरांच्या आराधनांत तुवें भाग घेया. या व्हडा संख्यान आनी पिडेस्तांत विशेष मागणें सकाळीं 2 एका दिसाचे रिट्रीटेंत भाग घेया आनी सुमेची दैवीक सकत तुमी अनुभव करा. ह्या ब्रेस्तारा म्हज्या मोगाच्यान बँड्रा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च त्या सुवातेर मागणें आसतलें. सुनील मोनीस ह्या पाद्राप कोंकणी त्या सुवातेर आसतलो. कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश आसतलें. अर्घा वाकाणी स्तुती तशेंच मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचें आराधन सांजे 6:30 तावन 9:15 वरां पर्यंत या प्रत्येक तरां सुमेचे दैवीक सक्त आमी अनुभव करया. तशेंच मरोल फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस त्याच इगर्जेंत इल्लें रिपेरी चलते आसा. वयर हॉलांत आसतलें. लिफ्ट आसा. एक लिमिटेड क्रावड 350 मनशां क्रावड येवी येता. दयाकरन इल्लेशे ह्या फावटी समजून येवन आमी इल्ले त्या मांडावळ्याक आदार दिया. देव तुमकां आशिर्वाद आनी बेसवानी बरोवन दी. दयाकरन फलांच्या मागण्याक मुल्की डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर त्या सुवातेर सगळ्या दिसाच्या कन्वेन्शनांत येया आनी सुमेच्या मोगा अनुभव करया. ಆಮೇಲೆ ಪರಚಾರ್ ಟೆಸ್ಟಿಮನಿ ಆಯ್ಕೋವ್ಯ. ನಾನು ಮಂಗಳೂರಿನಲ್ಲಿ ವಾಸವಾಗಿದ್ದೇನೆ. ನನಗೆ ಬಹಳ ದಿನಗಳ ಹಿಂದೆ ತುಂಬ ಹೊಟ್ಟೆ ನೋವು ಕಾಣಿಸಿತ್ತು. ಹಾಗೆ ನಾನು ಆಸ್ಪತ್ರೆಗೆ ಹೋದೆ. ಅಲ್ಲಿ ಪರೀಕ್ಷೆ ಮಾಡುವಾಗ ಗರ್ಭಕೋಶದ ಹೊರಗಡೆ ಒಂದು ಗೆಡ್ಡೆ ಇದೆ ಎಂದು ವೈದ್ಯರು ಹೇಳಿದರು. ಹಾಗೂ ರಕ್ತ ಪರೀಕ್ಷೆ ಮಾಡಲು ಹೇಳಿದರು. ಆಗ ನಾನು ಪ್ರಕಾಶ್ ಬ್ರದರ್ ಅವರ ಪ್ರೇಯರ್ ಗ್ರೂಪಿಗೆ ಕಾಲ್ ಮಾಡಿದೆ. ಅವರು ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಕೊಟ್ಟರು. ಪ್ರತಿದಿನ ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಸಂಜೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವನ್ನು ಹೇಳುತ್ತಿದ್ದೆ. ಮತ್ತು ಆಸ್ಪತ್ರೆಗೆ ಹೋದೆ. ಪರೀಕ್ಷೆ ಮಾಡುವಾಗ ರಕ್ತ ಪರೀಕ್ಷೆ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ರಿಪೋರ್ಟ್ಗಳು ನಾರ್ಮಲ್ ಬಂತು. ನನಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿದ ಬ್ರದರ್ ಪ್ರಕಾಶ್ ಅವರ ತಂಡಕ್ಕೆ ಕೃತಜ್ಞತೆ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ.
ಹಾಗೂ ಪ್ರಭು ಯೇಸುವಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ. प्रेज द लॉर्ड. हांव काणजारतां जॉयस उलयतां. म्हाका केल्ल्या उपकाराक जेजू अर्गां दिता आनी म्हजें 3 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयली साक जावन आसा म्हज्या घोवाक काम नासलें. काम मेळोंक डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. हांव तें सदांय रिपीट करन आसतलीं. आतां म्हज्या घोवाक बरें काम मेळ्ळां. दुसरें साक जावन आसा म्हजी सासूमाई हुशार नासतना आयसियूंत आसली आनी हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी मागोवंक सांगलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांय रिपीट करनासल्या. आतां ती बरी आसा. आनी तिसरी साक जावन आसा म्हज्या भावजीची ताप येवन हुशार नासतना तो आयसियूंत एडमीट आशिल्लो. त्या दाडा आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागोवंक सांगलें आनी तांणी देवाचें उतर दिलें. आमी तें सदांय सांगता आसल्या. आतां तो बरो आसा. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवा अर्गां दिता आनी अशें साबार उपकार देवान आमकां फोव केल्यात. देवा अर्गां दिता आनी साक्स दिवंक लेट केल्ल्याक पाश्चाताप पावता आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या वावराक जैत मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाळतान उलयतां. डिवायन मर्सी करिझमॅटीक एंटायर टिमाचो हांव काळजांतान उपकार भोगतां. ब्रदर प्रकाशान दिवची ती बायबलाची जिविताची उतरां वाचून ज्ञान आमकां देवा थंय लागीं हाडल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटां. हांवें म्हज्या फ्रेंडाच्या पुताक नोज ऑपरेशन आसा म्हणून एक वर्ड ऑफ गॉड डिवायन मर्सी टिमा लागीं विचारिल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडिल्लें आनी तें आमी तेरसा वेळार सदांय रिपीट करनासल्या. ताचें नोज ऑपरेशन बऱ्यान जालें. देवाक जावं अर्गां ओगळाप आनी हांवें देवा लागीं मागलें हर एक ल्हान व्हड उपकार म्हाका मेळ्ळ्यात. ह्या खातीर हांव देवाक काळजांतान अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी एंटायर टिमाक देव बरें करूं म्हणटां. तशेंच सर ह्या जाग बापांक देव बरें करूं म्हणटां आनी तांच्या मिसामा कामांत जैत मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव संध्या. म्हाका म्हज्या मांड्यार डॅन्ड्रफ जाल्लें. स्पेशली म्हज्या कानाच्या सायडीक दट्ट डॅन्ड्रफ जावन आहलें. तें मस्तोकात केलें हांवें. खंयचेंय गूण जावन नासलें. म्हज्या मम्मीडेन सांगून आहली. ती मागताली. ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकून आहली. मागीर ती म्हणाली तूं तुजें डॅन्ड्रफ वचून दी म्हणून साक्स दी आनी मागणें कर अशें म्हूण. हांव तशेंच सांगून हांव साक्स दितालीं बरें जातालीं म्हणून आनी हांवें मागतालीं. आतां इल्लें तेंपा पयलें कांय डॅन्ड्रफ नासतना इतलें कांय म्हज्या मांड्यार करूच ना. कांय ना सायडीक. म्हज्या कानाच्या सायडीक डॅन्ड्रफ सगळें मस्त नितळ जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक आनकी तांचें वावर तांणी देवाचे सुवार्ता प्रसारूंक तराळ आशिर्वाद देव घालून दी म्हूण तांकां तांच्या खातीर हांव मागतां. देव बरें करूं.